पिलार संस्थेचो पूण सद्याक गोवन चॅम्पियन्सी स्विंडन हांगा वावर करता फादर मार्क फुटाडो आमकां ह्या स्पर्धा बाबतींत आनी म्हायती दिता. आमी मोदूर ताळो सीझन 2 घडोवन हाडलो आनी हो मोदूर ताळो घडोवन हाडपाक पयलो हेतू म्हणल्यार आमची संस्कृताय सांबाळूंक. I always believe in one principle: aspire to inspire before you expire. जीण काबार जावचे आदीं कितेंय तरी बरें करून आमी वचूंक जाय आनी हें बरेंपण न्हूच फिरगोजेंत पूण आमच्या संस्कृताये सवयी आमी करूंक जाय. जें कितें दायज देवान आमकां फावो केलां तें दायज सांबाळूंक आमचो जोणेकल्याचो कायदो. जाल्यार संगितांतल्यान हें दायज सांबाळूंक आमी याज्ञीक भाव वावुरतात. दुसरी वस्त म्हणल्यार ह्या नवे पिळगेक एक माची आमी तयार करता. ह्या फायनला वरवीं जायतें बरेंपण घडटा. कला आसलेलो मनीस जेन्ना फुडें सरता ताका जायते जाण पारखितात, पळयतात आनी मागीर ताची यात्रा सुरू जाता. जावं फिरगोजेंत कोयराचो वांगडी कसो, जावं तियात्रांत एक गावपी कसो आनी तेच्या व्हडल्यो माच्यो तांकां फावो जातात. पूण हांगा तावन हो वावर सुरू जाता आनी जाता तितलें आमी तांकां पुश करूंक, तांकां तेंको दिवंक आमी वावुरतात. कशे भाशेन गावूंक जाय, बारीक बारीक वस्तू कशे भाशेन सांबाळूंक जाय, माचयेर आसतना कितें करूंक जाय, हाव टू होल्ड योरसेल्फ, कॅरी योरसेल्फ वेन यू आर ऑन द स्टेज, हें तांकां बारीक बारीक टिप्स कशे आमी दिता. आनी हो आमचो वावर जायते फावटी फिरगोजेचो वावर आसता. तरी आसतना हांगा थंय वेळ काडून आमी हो बारीक बारीक वावर करता. तर नवे पिळगेक आमची एक सूचना: डोंट बी ashamed of Konkani. Don't be ashamed to be called a Goan, because that is what we are. That is what who are. आनी आमची मायभास जावन आसा कोंकणी, ही आमची अस्मिताय. आमी जर अस्मिताय सांबाळून दवरिनात देन वी वील बी लॉस्ट. आमी ह्या संवसारांत सांडटेल्या. तर म्हजी मागणी तुमकां सगल्यांक जांकां देवान गावपाचो गूण दिला, फुडें सरात. सगळेच जिखचे नात पूण हे यात्रेंतल्यान आमी ओदीक ओकोंड, ओदीक what should I say, we will become better people, stronger and more confident. म्हजो खास इश्ट आनी तियात्रिस्ट बाब टॉमी अफोन्सो ह्या स्पर्धांत कंपेर म्हूण आसलो आनी आमकां सांगता: मोगाल गोंयकार भाव भयणींनो, मुजगापण आनी गावपाचें देणें गोंयकारांच्या शिरांनी धांवता. पूण जायते जाणांक हे गावपाचे गूण आसात पूण सोबे माजार दाखोवंक तांकां संदी मेळना. स्विंडनाक गोवन चॅम्पियन्सी म्हूण पिलार फादर्स एक संस्था चलयतात आनी ते बारी वावर करतात आनी मोदूर ताळो हे नांवाचें कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटात. फाटलीं 2 वर्सां हें कॉम्पिटिशन घडोवन हाडलां आनी हे कॉम्पिटिशनान ज्युनियर्स, टिनेजर्स आनी सिनियर कॅटेगरी आसा. हांव वालोर दिता फादर फ्रांसीस, फादर मार्क आनी फादर लुकस रॉड्रिग्स हांकां. इतले ते बिजी आसतात, इगोर्जे चलयतात, इस्कॉलां चलयतात, तरी पूण कोंकणीच्या मोगा पासत आनी जी आर्त कला आमच्या भुरग्यांच्या रोगतान आसा ती सोबे माजार हाडूंक वावुरतात. आनी हांव तांकां दिनवासतां फाटलीं 2 वर्सां वो मोदूर ताळो कॉम्पिटिशन होस्ट करूंक म्हाका ते संदी दितात म्हणून. आतांच तें कॉम्पिटिशन काबार जालां आनी जजांनी आपलो निकाल दिल्लो आसा. हांव तुमच्या मुखार हाडटां सगळे विनर्स, ज्युनियर, टिनेजर्स आनी सिनियर्स कॅटेगरीचे विनर्स आसात. तांचें मत ह्या कॉम्पिटिशना विशीं कितें तें तुमकां ती सांगतली. सगळ्यांक देव बरें करूं.
नमस्कार. हांव जावन आसा ऑर्जिन आल्मेडा. हांव जावन आसा नाशा कोर्तेज. गोवन चॅम्पियन्सीन घडून हाडलेलो मोदूल ताळो 2024 ह्या कॉम्पिटिशनान डुएट कॅटेगरीन म्हाका आनी नाशाक फर्स्ट प्राइज मेळवला. तशेंच म्हाका टीनेज कॅटेगरीन सोलो सिंगिंगाक फर्स्ट प्राइज मेळवला. आमी फादर लुकस, फादर मार्क, फादर फ्रांसीस आनी गोवन चॅम्पियन्सीचे आभार मानता. कित्याक तांणी आमकां आनी हेराक ही संदी दिली आमचे माय भास राखून दवरपाक आनी वयर काडपाक. देव बरें करूं. म्हजें नांव आर्याना दानी फेर्नांदीस. हांव रावता वेम्बली लंडन. म्हज्या स्कॉलाचें नांव एल्से प्रायमरी स्कूल. म्हाका कांताराक म्हणपाक आनी नाचपाक खूब आवडटा. म्हजे आवडीचे कांतोरिस्ट लोना नायटिंगेल ऑफ गोवा. म्हाका हे कांतार म्हणपाक म्हज्या मामान आनी पापान शिकयला. म्हजें नांव शेफाली फर्नांडीस. हांव टिनेजर्स कॅटेगरीन दुसरो इनाम जिखला आनी म्हजी धाकटी भयण सलोनी जे रेजिडेन्शियल स्कूल ट्रिपीर गेला ते दुसरे पावटी ज्युनियर्स कॅटेगरीन पयलो इनाम जिखला. आमकां हे स्पर्धेंत आमची फिशालकाय आमचे माय भाशेन दाखोवपाची संदी दिली म्हूण हांव फादर लुकसाचे, फादर मार्काचे आनी गोवन चॅम्पियन्सीच्या वांगड्याचे आभार मानता. देव बरें करून. हांव स्विंडनच्या हर्ली रीड प्रायमरी स्कूलान 6व्या वर्गांत शिकपी सलोनी फर्नांडीस. म्हाका लोनाची कांतारां खूब आवडटा आनी 300 भाशेन खुशाल आयकुप्यांक बोल घालता तसली फामाद कोंकणी गायिका जावपाची हांव आस दवरतां. हे स्पर्धेंत म्हाका म्हजी फिशालकाय दाखोवपाची संदी दिली म्हूण हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगल्यांक नमस्कार. म्हजें नांव नाजारेनो बोर्जीस आनी हांवें मोदूत ताळो 2024 ह्या सिंगींग कॉम्पिटिशनान वांटो घेवन हांवें सिने कॅटेगरीन पयलो इनाम मेळून घेतला. गोवन चॅम्पियन्सी फादर फ्रांसीस, फादर मार्क आनी फादर लुकास रॉड्रिगीस हांकां काळजांतान दिनवसता. इतलो तोकोस घेवन ते हो मोदूत ताळो कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटात म्हूण फाटलीं 2 वर्सां ते वावर करीत आसात आनी ह्या कॉम्पिटिशनाक लागून आमकां आनी नव्या भुरग्यांक एक संदी मेळटा पालकार येवंक आमची गावपाची कला सगळे मजार दाखोवंक. काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडल्या वर्साच्या कॉम्पिटिशनाची वाट पळोवन रावता. समजता आमच्या UK स्विंडन हांगा रावपी गोंयकारांनी मोदूर ताळो ह्या स्पर्धाचो जायतोच फायदो घेतलो म्हूण.